पंचायतीन हांगासर काम केल्लेलें आसा, तेजे इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा, पेवर्स घातलेले आसा हांगासर पंचायतीच्या फुडल्यान. दर वर्सा हांगासर फ्लॅग होस्टिंग जाताले तेन्ना भुरगीं हांगासर हेजेर मात फक्त एक प्लेन ग्राउंड आसलो मातयेचो, तेजेर भुरगीं हांगासर उबी रावून किंवां सकयल बसोन तेंकां मातयेन सकयल बसचें पडटालें किंवां उबी रावचें पडटालें. हांगासर पेवर्स घातल्या कारणान तेंकां एक स्वच्छ आनी नितळ असो परिसर हांगासर जाल्लो आसा आनी बरें ब्युटिफिकेशनूय हांगासर पंचायतीन केल्लेलें आसा. तेका लागून हांव सरपंच तशेंच हांगासरले सगळे पंचायत मेंबर्स तेंकां सगळ्यांक हांव तेंचे अभिनंदन करता सगळ्यांचे. पंचायती समोर हे डिवलॉपमेंटाचे काम केल्ले आहा, पेवर घातलेले आहा, बरी झाडां लायिल्ली आहा, ही एरिया सुशोभीत जावची म्हणून तेका बरें हें डिवलॉपमेंट जाल्लें आहा एके फेजीन. तशीच ह्या पीएन पंचायत ज्युरिडिक्शनान आनीकूय भरपूर कामां आमी हातीन घेतलेली आहा. येणाऱ्या काही दिवसांत तेंचेय इनॉग्रेशनां जातली, तीय कामां स्टार्ट जातली. पीएन पंचायत मेंबरांचे, पीएन पंचायत रहिवासांचे आनी सगळे आमचे व्हीडीसी कमिटी सगळ्यांचे एकच ध्येय आहा की पीएन गांवची उदरगत, पीएनचो विकास जावचो, ओवरऑल डिवलॉपमेंट सर्वांगीण विकास ह्या पीएन गांवचो जावचो. सामाजीक दृश्टी धरात, विकासाच्या दृश्टीन धरात, इतर गोष्टी सगळ्या हेतून पीएन हे अव्वल स्थानाचेर आसचे अशे हे सगळ्या लोकांचे हांगा आमच्या ग्रामस्थांचे ध्येय आहा. विलेज पंचायतची आमची पंचायत आमची आसा, पिलेंची आसा, तांच्यांनी एक ध्येय बाळगलेले आसा की ह्या गांवचो विकास जावचो. आणि ह्या उद्देशान एक वेगवेगळ्या जे इम्पॉर्टंट डेज असतात त्यांना वेगवेगळे इनॉग्रेशन ते करतात. आजच्या दिसा तांच्यांनी ह्या प्रिवर्सचे घालून उद्घाटन केले असा. तांचे ध्येय किती असा तर शिक्षण क्षेत्र आणि हेल्थ हे दोन गोष्टींक त्यांना महत्त्व दिले असा. आमच्या प्रगती इस्कॉलाची भुरगीं असा किंवा इतर शाळेची भुरगीं असा त्यांना हांगा येऊन प्रोग्रामात व्यवस्थित उभी रावची, तांकां व्यवस्थित तांची सुविधा जावची. हांगा ग्राउंड केल्लो आसा, तो ग्राउंड थोड्या दिसांनी कंप्लीट जातलो, त्या भुरग्यांक खेळोंक मेळचें म्हणून तें एज्युकेशन हें तेंच्यांनी प्रायोरिटी धरून हें सगळें काम केल्लें आसा. तशेंच हेल्थाचें काम करता, बाकीचो उदरगत करता, तांकां अशीच देवान बुद्द दिवची आनी त्या ह्या गांवचो उदो उदो जावचो.